तुम्ही कॅथोलिक तुमकां जाय जाल्ले बरी बायबलाची उतरां बदलयतात. देवान दिल्लो पयलो उपादेश पळया बायबलाची उतरां आनी तुमचे दोतोनेचे वा मागणेची पुस्तकां पळया. हांव सर्वेस्पोर तुजो देव, म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. मुर्ती वा कसलेंच वस्तूचे रुपणे करिनाका. तुवें तांकां नमस्कार करचो न्हय वा तांची स्तुती करची न्हय, कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव. पयल्या उपदेशा विशयंत बायबलान सांगलेली उतरां. आतां तुमची चालती मागणी बूक काडया. तातूंत कितें बरयलां पळया. पयलो उपदेश, एका निजा देवाक मान दी. पवित्र पुस्तकांत 4-5 सेंटेन्सांनी आसचो हो पयलो उपादेश हांगासर तुमच्या मागण्याच्या बुकाक येतना खाली 5 शब्दांनी तो मोठो केला. कित्याक तुमकां इमाजी दवरूंक जाय, मुर्ती दवरूंक जाय, तांकां फुलां घालूंक जाय, तांचे मुखार सरपडूंक जाय न्हय गी. आतां हें तुमी करचें सारकें म्हणून प्रूव करचे खातीर अशें बायबलाची उतरां तुमी मोटवीं केल्यात. हो एक सिरियस आरोप आमच्या प्रोटेस्टंट भावंडांनी आमचेर कॅथोलिकाचेर तापचो. पूण सिंपल सत हे की कॅथोलिक पवित्र सभेन बायबलांतलो एकच एक सोप सयत हिशीन तिशीन करूंक ना. सांगता ऐका. पॉयंट नंबर 1. बायबलान 10 उपदेश खंय आसात? निर्गमन ग्रंथ अध्याय 20 वळी 2-17 पर्यंत देवान दिल्ले उपदेश आसा तशें कॅथोलिक तशें प्रोटेस्टंट बायबलान वाचूंक मेळटात. आनी हांगासरच मुर्ती वा कसलेंच वस्तूचे रुपणे करिनाका. तुवें ताका नमस्कार करचो न्हय म्हूण स्पश्ट बरयलां. कॅथोलिकांनी कितेंच डिलीट करूंक ना. पॉयंट नंबर 2. तर कन्फ्युजन खंय जावन आयलें. उपदेशांक नंबर दिल्ल्या रितीन आनी सम्मरी केल्ल्या रितीन तफावत आसा. तुमी निर्गमन ग्रंथ जागृतायेन वाचलो जाल्यार थंयसर देव 10 उपदेश 10 मोठव्या वाक्यांनी दिना. बदलाक थंयसर वट्टूक 14 आदेश आसात. हे सकड आदेश 10 उपदेश जावन रुपीत करचे खातीर थोडे उपदेश सांगाता हाडून ग्रुपींग केला. प्राचीन जुदेव संप्रदाय, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय, आनी मुर्ती वा कसलेंच वस्तूंचे रुपणे करिनाका म्हणचे 2 वळी सांगाता घालून एक उपदेश करता. पॉयंट नंबर 3. कित्याक हे सांगाता हाडले? प्राचीन संवसारांत जायत्या देवांक पातयेवचे आनी मुर्ती पुजा सांगाता वेताले. एकलो मुर्ती पुजा करता तर तो अन्य देवाक पातयेता म्हूण जालें. त्या देखून ह्यो दोनूय सांगणी सांगाता घालून एक उपदेश केलो. कॅथोलिक पवित्र सभा हो प्राचीन संप्रदाय मानून घेता आनी मुखार सा अगुस्तिनी ही रीत मानता. तर आमी इमाजी दवरता म्हणून देवाचें उतर मोटवें करूंक ना. बदलाक 2-17 वळी म्हणसर कितें देवाचे उपादेश आसात तें मोतीन उडास दवरचे खातीर आनी हेरांक शिकोवचे खातीर आदार जायशें ग्रुपींग करून 10 उपादेश अशें केल्यात. देवान दिल्ल्या पयल्या उपादेशाचो उद्देश स्पश्ट आसा. सर्वेस्पोर देव एकलोच देव, ताका मात्र मान, स्तुती, आराधन फावो. आनी कॅथोलिक पवित्र सभेन हेंच नेंगे शिकोवचें.